आजचे बायबलचे वाचप इतिहास चॅप्टर 2 वर्सेस 14 आणि मगीर 22 ते 33 पर्यंत. पेत्रूचे पहिली चीट चॅप्टर 1 वर्सेस 17 ते 21 आणि आजचे शुभ वर्तमान लूक चॅप्टर 24 वर्सेस 13 to 35. इतिहास चॅप्टर 2 वर्सेस 14 आणि मगीर 22 ते 33 पर्यंत. तेन्ना पेद्रू इकरा बरोबर उबो रावलो आणि तालो उबारून असो उलयलो, इस्रायल पोरज्याच्या भावा भयणी नो, ही म्हजी उतरां चिंतोन ऐकात. देवान तुमचे मोदे नाजरेतकार जेजू आपणा मनवलेलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मोदे असलो तेन्ना ताचे उद्देशी देवान पोचोर्या आणि विस्मिता आणि खुणा केली. ही सगळी खबर तुम्ही जाणावत. आपले तारेल यो जणे प्रमाणे सगळे आदी फुडेंच जाणो जावन देवान जेजूक पराधी केलो आणि तुम्ही ताका समर्थ नसलेल्या मनशा आदी करून खुर्सार उमखयलो आणि जीवेशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या बानपासांतलो सोडून ताका पुनर्जीवंत केलो, कित्याक ताका आपल्या चपक्यान धरून मरणाक कशे भाशेन पदवी आसून नजो आसली. तर ताचे विशीं डेव्हिड अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यान मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्या आसा म्हणटच हांव कधीच हालो ना. देखून म्हजे काळीज मुरगडटा, म्हजी जीब उल्हासता, म्हजी कूड पोरया बरवाशांनी सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो जीव नरकांत सांडचो नाय आणि तुझ्या विश्वासी भक्ताचो विनाश जावंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. भावा भयणीनो, हे म्हज्या तुमका खात्रेन आमच्या परजापटी दाविदा विशीं सांगून येता. तो मेलो आणि ताका पुरलो आणि ताची समाधी आजच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा. म्हणटच प्रवादी जावन आपणे देमदेवाक केलेले भासवणाची देविदाक खबर आसली. ताचे संस्थीच्या एकल्याक ताच्या शिनवासांवर आपूण बसयतलो म्हूण खुद देवान ताका सोपूत दिलो. देखून ताणें क्रिस्ताच्या पुनर्जीवंतपणान आदी फुडेंच पळयले आणि अशें प्रगट केले. देवान नरकांत सांडूंक ना, तो होच जिचो देवान विनाश जावंक दिवंक ना. ती कूड हाचीच या जेजूक देवान पुनर्जीवंत केलो आणि आमी सगळे ताचे गवाय. देवान ताका आपले पदवेन स्वर्गार उबारून वेले उपरांत बसयलेलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आणि आमचेर धाडलो. तुम्ही पळयात आणि आयकत हेच. पेद्रूचे पहिली चीट चॅप्टर 1 वर्सेस 17 to 21. अमको वो तमको म्हूण पळयनासतना जॉन एकल्याच्या कोरण्यांनी प्रमाणे जॉन एकल्याच्या नीट करता ताका तुम्ही बापा म्हणून उलो मारता. देखून या परदेशांत जियेताना ताची खरी भक्ती करून चलात. तुम्ही तुमच्या पूर्वजांन करची पळक्या जिविताचे चाल घेतली ते चालीतले देवान तुमका सोडयल्यात. न्हय कसलेच विनाशी
वस्तू वरवीं न्हय म्हूण रुपया व भांगारान वरवीं, पूण निष्कलंक आनी कोताबीन मेंढऱ्याच्या म्हणजे क्रिस्ताचे अमोलीक रोगता वरवीं हाचो उगडास करात. संसार रोवचो आदी देवान क्रिस्ताक नेमून दवरलेलो, पूण ह्या नेमान्या काळार तुमचे खातीर ताका परगट केलो. ताचे उद्देशी तुम्ही आता देवाचेर भावार दवरला. खरें म्हणल्यार देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवंत करून महिमांक उबारलो. देखून तुम्ही देवाचेर भावार आनी भरवसो दवरूंक पावल्यात. आजचे शुभ वर्तमान लूक चॅप्टर 24 वर्सेस 13 to 35. त्या दिशे अशे घडले, ताचे भितरलेले दोग जाण जेरुसलेमांत सुमार 11 किलोमीटर पयस असलेल्या इमाउस नावाच्या ग्रामांत वताले आनी ह्या सगळ्या गोडींताची गजाल एकमेकाक लागीं ते करीत असले. आनी अशे जाले ते एकमेकाक लागीं उलोवंक चर्चा करता आसतना खुद जेजू लागीं सोरून ताचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताणे ताका वळखूंक ना जावं ताच्या दोळ्यांची साय कशी आयली. ताणे तांकां म्हणले, वाटेर चलतना एकमेकाक लागीं तुम्ही पडटा त्या गजाली कसल्या. ते थांबले. ताचे तोंड चिंतेन दुखेस असले. क्लिओपास नावाच्या तांतल्या एकल्या जाप दिवन म्हणले, जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडल्या ताची खबर नासलेल्या तुम्ही एकलोच हांगा येता रेकार कितें. ह्या उतरांक ताणे म्हणले, कितें घडला. ताणे ताका म्हणले, नाजरेतकारा जेजू विशीं घडला ते देवा आनी आखे पुरजे मुखार कोर्नियानी तसो उतरांनी पदवेर बोललेलो प्रवादी तो असलो. आमच्या मुखेल याजकांनी आनी वडिलांनी ताचे मरणाचे फर्मान मारूंक ताका दवरून दिलो आनी क्रुसान मारलो. तो इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्या. तितलेंच न्हय, ह्या सगळ्या वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस. त्या भायर आमचे भितरल्या कांय बायलांनी आमकां घाबरले. उजवाडाचे आदी तांचे समाधीशी त्या गेल्या, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळें ना. तोय आपणाक देवदूत दिश्टी पडला आनी तो जीव आसा अशें ते सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमच्या बरोबरच्या कांय जाण समाधीशी गेले आनी बायलांनी सांगिल्ले तशेंच तांकां मेळ्ळे. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणे तांकां म्हणले, कितले म्हूण गोलिया तुम्ही. प्रवादियांनी सांगलोले तितलेच सतमानूंक कितले म्हूण कोड मनाचे मनीस तुम्ही. देवाचे खुशी प्रमाणे क्रिस्ता ह्या सगळ्या सोदचे आनी अशे आपल्या महिमान प्रवेश करचे म्हूण नकलो असल्या तुम्ही मागीर मोइजेचे आनी सगळ्या प्रवादी मेरे आपणाक लागतात त्या शास्त्रांचो अर्थ ताका सांगू लागलो. इतल्या मनशासोर आपूण वेताले त्या ग्रामा लागीं ते पावले आनी जेजू आपूण फुडें वेताशी करून दाखयले. पूण ताणे पोरातून म्हणले, आमचेशी राव. तर सांज जायत आयली आनी दीस धारीर पडचो आसतालो आनी तो ताचे सांगाती रावूंक भितर गेलो. तांच्या सांगाती जेवण बसलेलो आसतना ताणे उंडो घेतलो, देवाक दिन वाचलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी ताणे ताका वळखलो, पूण तो ताच्या दोळ्यांतलो मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकमेकांच म्हणले,
तो वाटेर आमचे फळे उलयताना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरले भितर उलपताले न्हय। आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेम परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगता एकठांय असली ती तांकां मेळ्ळी आनी त्या दोगांक सांगले, सोमी खरोच पुनर्जीवित जाला आनी सिमोनाक दिश्टी पडला। आनी ताणे दोगांनी वाटेर घडलेल्याची खबर दिली आनी खोशे भाशेन उंडो मोडता आसतना आपणेन ताका वळखलो ते सांगले। देवाचे उतोरी, देवाचे उपकार।